ॲश वेनसडे हो प्रार्थना आणि उपासाचो पवित्र दीस मानतात. ह्या दिसा सावन क्रिस्तांव भावांचो लेंट सीझन सुरू जाता. सांता क्रूज इगर्जेत ॲश वेनसडे मनयलो. पळयात काय उर्बे बरीत खीण. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयजतान आमी फिराचीत काळांत भितर सरता आनी आयचो बुधवार जावन आसा गोबराचो बुधवार. आयज आमी सगळीं आमच्या कपेलार गोबर घेतले आनी आमकां यादनीक जावं दुसरो कोण आमच्या माथ्यार गोबर घालता तो ह्या उतरांनी आमकां उगडास कोत्ता. आनी कसलो उगडास? आमी ह्या संवसारांत सदांच रावूंक येवंक ना. आमचें संवसारांतलें पैण थोड्याच दिसांचें. आनी हें मनांत धरून दोन वस्तू आमच्या मनांत हाडुया. यादनीक असो म्हणटा, पिराचीत कर आनी शिवर्तमान मानून घे. आनी दुसरी उतरां म्हणटा, मनशा तूं धूड आनी पोत्तून तूं तेच धुळेंत वेतोळय. ह्या उतरांनी जेन्ना ह्या दिसांनी हें इगोजमात करूंक आपयता 40 दिसांचो, पूण आमी 40 दिसूच करचे न्हय. 40 दिसां उपरांत सगळें खबर न्हय. आज बुधवाराक जें कॉमेस केलां तें इगोजमातेच्या मना प्रमाणें 40 दीस करुया आनी फुडाराकूय जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचे परबेक तयारी करून एक बरें कुंसार करून आमी फुडाराकूय ह्यो वस्तू आमच्या जिवितांत चालूक दवरूं. मॉर्टालिटी आनी कितें मनशा तूं धुडींतलो आयला आनी हेच धुडींत तूं बरो तेके भाशेन तूं येतलोय. हेंच मनान धरून आमी हो गोबर आमच्या माथ्यार आमी घालतात. आनी हाचे उद्देशी कितें? आमी पातकांतली नितळ निर्मळ जावच्याक होच जावन आसा संदेश. आनी नितळ निर्मळ जावन कितें आपणाव जेजूची शिकवण, जेजून जें आमकां शिकयलां तें आपणावन आनी सेवेत जात्रेंतल्यान आमी तें दुसऱ्यांक करूंक हो काळ आमकां सगळ्यांक हे भाशेन आपयता. तर हेंच ह्या काळांत आमी करूंक ह्याच देवाची कृपा मागुया. भगिनीनो, आयज जरी तर आमच्या जिविताची आमी बदलणी करतलो जाल्यार आयज आमचें जिवीत आमचे पातकी सोयीन आमी ओळखून घेवन जरी तर एक तरी वस्त आमची वायट आमी बदलूंक आयज आमकां सगळ्यांक स्फूर्ती. आनी पिराची काळाची दोडवण शेवट पर्यंत सांबाळून तुज्या पुताचो पास्काचो गूट नितोड काळजांनी समोर भोवंक आमकां पावय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोबया वरवीं. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.